तुमकां खबर आहा न्ही अडपड्याची सध्या जे काण जाला 25 लोकांची जी हत्या जाल्या हांव जाल्यार म्हणटा तेंची हत्या जाल्या जाणून बुजून ही हत्या अशें दिसता आमकां शॉर्ट सर्किट कशें कितें जालें ती नाचत आसतना ते उजो पेट्टा तो दिश्टी पडटा आसतना कोणेच कोणाक बोवाळ करून भायर काडूंक ना म्हणजे अक्षरशः हें नाटक दिसता खंय तरी इन्शुरन्साचे पयशे काडपाक जाय आपले कामगार इतले मेले आनी आपल्याक इतले नुकसान जाले अशें म्हणून इन्शुरन्स लायफ इन्शुरन्साचे पयशे बी काडपाचे आसा काय कितें असोय एक दुबाव मारता म्हणजे जाय त्या गोश्टींचो जर तुमी दुबाव घेवची जाल्यार जाता आतां रुलिंगाचे जे आसा सरकार जे आसा ते आपल्या परेन नाटक करता म्हणून दिश्टी पडटा कित्याक इलेक्शन आसल्या कारणान 3 ऑफिसराक सस्पेंड केले 3 ऑफिसराक सस्पेंड करून सरकार झेत मारता पण तो पळय आसा पंचायत मिनिस्टर तेका भायर काडीना आनी तेका उडयना तेका थंय दवरला आनिकूय काबार गोंय करपाक कळ्ळें तुमकां पयलीं लायटीचे तेणें सगळे काबार केले ती 27 वर्सां केस जिखलो म्हणून झेत मारले मनोहर पर्रीकाराचो इन्सल्ट केलो हे सरकारान सरकाराचें कितें आसा न्ही आपल्या मनशाचे पडोंक ना हे भाड्या काडलेले पळय आहा न्हू तेंचे चड पडलेले आसा दुसरी गजाल ओपोजिशन लिडर पळय आसा सगळे जाण थंयसर झेत मारपाक गेले ज्या जाग्यार काण घडला त्या जाग्यार झेत मारपाक गेले बायट दिले आपल्या सपोर्टाक म्हणून गेले आमी अशे सरकार हे ते म्हणून झेत मारपाक गेले पण एकट्यान सुद्दां तेंच्या कोण पळय ते गांवांत गेले काय तेंची बॉडी पावयली काय ना तेंची कोणाची चवकशी करून ते काय कोणें केले ना कोणें एकट्यान तेंची चवकशी केली ना कित्याक हेंकां होते पळय आतां ते 2 फुर्र करून उडोन गेले पळय हरशी इंडिगोची खंय न्ही सगळे एअरपोर्ट बंद आसलेले खंय आनी तांकां पळोवन वचपाक पयलींच सगळे ते चालू केला खंय म्हणजे कितें सगळो प्लान हो तूं चल बाबा ताबडतोब ते इंडिगोचे केले आनी ताका फ्लाय केलो कित्याक तो करोडोचो मालीक न्हू मिलियनाचो मालीक खंय तो बेश्टेच ताका धाडूंक ना तूं चल रे आमी पळयता गोंयान कितें करूंक जाय पळय तें आमी करता तूं भिवपाची गरज ना तूं एकदां वच आनी बँक बॅलन्स कितें आमचो बँकेन पळय कितें आसा तें धाडपाचें आमकां सगळ्यांक ओपोजिशनाक रुलिंगाक सगळ्यांक धाड कोणाचें कांय जावचें ना कित्याक तर जेन्ना एसेंब्लीन हो क्वेश्चन येयल्लो बेब्यान एका काडलेलो एसेंब्लीन तेन्ना सुद्दां कांय ना भरपूर घेवन दवरलेले आता तेका खंय तरी इन्शुरन्साचो फायदो जावंक जाय म्हणून हे सरकारान नाटक केला आनी ओपोजिशन तेका हात धरून आसा सगळे जाण जिल्ल्या पंचायतीचे इलेक्शनाक लागून सगळे नाटक करपाचें चालू जाला सगळ्यांचे नाटक दिसता रुलिंगूय तेच करता ओपोजिशनूय तेच करता देखावे पे देखावे तुमकां खबर आहा 3 सरकारान 3 ऑफिसरांक सस्पेंड केले खंय एक सेक्रेटरी आनी 2 एक ती ही आमची सिद्धी डायरेक्टर आनी दुसरी ती शर्मिला हांकां सगळ्यांक धाडून दिले घरा कडेन धाडले कितें जावचें पडलां काय जावचें पडना हें नाटक तिका कोणे फोर्स केलो कित्याक लागून तिने दिले कित्याक चवकशी जावंक ना आगर जमनीचेर हे बांदले कशे केले कशे हेजेर काय ना सरपंचा कडेन मुनीच्या लोकांनी ग्रामपंचायतीन सुद्दां आवाज काडलेलो पण तेजेर काय ना आतां हे सगळे देखावे पे त्या कितें आसा सगळ्यांक हाजेचो बटवो मेळ्ळो न्हू कांय जाणा पण हांव लोकांक सांगूंक सोदतां आज हे भुरगे जे मेले आमच्या गोंयान येवन हो आमकां एक दाग उगडास दवरा आमचेय भुरगे भायर बीर वयता खंय कितें केन्ना कशें जायत सांगपाक जायना म्हणून देवा कडेन मागया तेंच्या आत्म्यांक शांती लागोनी म्हणून आनी हेंचें कल्याण सगळ्यांचें हे पळय बसल्या आपल्या खुर्चेक लागून सगळे तमाशो करता पळय हे ओपोजिशनूय तसलें जाल्या आनी हे रुलिंगूय जाल्या सगळे जाणांक कित्याक ते जिल्ला पंचायतीचे इलेक्शनाचे चड पडला चड म्हणजे पडला आनी सगळे तेका लागून जो तो आपले नाटक करता कळ्ळें तुमकां न्ही जो तो नाटक करता आनी तेका ते पळय कोण आसा ते 2 जाण गेल्या पळय ते वचोंक ना आपूण जावन वचोंक ना हेंचो रोखडोच तांकां फोन गेलो आरे हांगासर आनी तांकां खबर आसले शॉर्ट सर्किट जातले करतले कित्याक तेणें लायफ इन्शुरन्साचे जे पयशे आहा इन्शुरन्स त्या पयशांक लागून कितें तरी व्हडलो घोटाळो म्हाजे इतले लेबर मेळ्ळ्या म्हाजें इतलें नुकसान जालें हें तो मिलियनांनी पयशे घेवपाक सोदता आसतलो तितले सगळे ते बी नाटक नासतले मू हे आमी चिंतपाची गरज आसा कित्याक आमकां ह्या सरकाराचेर जाल्यार अजिबात विचारपाचें हें ना हें ना म्हणजे विश्वास ना कित्याक वो भिवपाची गरज ना म्हणून व्हडले काण करता
व्हडले व्हडले काण करता जॉबाचे पळयना कशे केले ते साखळेकांनी कशी काडून कुशीक दवरले ते आनी सगळे जाणी आपल्या आपल्याक जाय पळय ते कशे करून दवरता ती हे सगळे न्ही देखावे आसा। आता 4 दीस हे अशे बोवाळ जातलो पेपरार येतले सगळे जता जातली शेवटी कितें जातलें खबर आहा न्हू काय जावपाचें ना तेका फ्लाय केलो तेंच्यांनी उडयले तेका वच तूं भायर गेलो तूं येवपाची गरज ना आमी पळयता गोंयान कितें आहा तें आमच्या मातशें बँकेन कितें धाडपाचें तें धाड मातशें ओपोजिशनाक इतले आनी रुलिंगाक इतले अशें म्हणून सांगलां आसतलें आनी हेकाच लागून तो ठप्प करून गेलो नाल्यार कशें 2 वरां भितर रोकडोच तो फ्लाय जालो आनी कशें ते एअरपोर्ट सगळे इतले लोक थंय 4-4 दीस 2-2 दीस 3-3 दीस आपलें सामान मेळना हे मेळना ते मेळना म्हणून लोक बोवाळ मारताले आनी हांकां लागून कशें पटाक करून चालू जालें आनी फ्लाय जालें म्हणजे हेचो अर्थ मिली जुली सरकार और ये मिली जुली प्लान और ये सब कुछ नाटक है दादी के बटवे के लिए इसके सिवा कुछ नहीं हमारा बंदा गया सगळे नाटक सगळ्यान पयली चिता आगर म्हणजे कितें आगराची जमीन ती शेत पिकपाचें म्हणजे मीठ आमच्या गोंयचो अभिमान आमच्या शेतान हांगा मीठ पिकता म्हणून सोरो एक तसो आमच्या गोंयचो उगडे हेजो सोबीत आमचें गोंय हेंकां भायल्या लोकांक सगळ्यांक दिवन आपल्याक जाय ते पयशे घेवन हें गोंय आमचें सगळें काबार करून आगर जमीन काबार फुटीर जमीन काबार सगळ्या वाटेन आमचे जंगलां काबार आनी डोंगर काबार बरी बरी झाडां काबार सगळी उदरगत करून उदरगत केली म्हणटा तुमकां पयर हांवें सांगलां की उदरगत आश्वासन आनी योजना हे ज्यो 3 भयणी आसा ते सरकाराची सामकी घट भयणी आनी हे 3 भयणीचे उदो उदो करता पण काय ना उगडास दवरा हे अशेंच चलतले हे लोकांनी न्हू आतां पळया आतां तुमी लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार ते जमीन दोस्त करून मागपाचें थंयसर परत हॉटेलूय नाका आनी काय नाका ते असले उगडे नाचूंक तो पंचायत मिनिस्टर वचोन बसोन पळयतालो काय कितें ती सवंगां आनी बरे बरे भुरग्यांची वाट लावपाची असले नाची करपाक गोंयान दाखयता तुमी आनी तुमी दाखयता गोंयची तुमची ही परंपरा म्हणून आनी हे तुमचे झेत म्हणून तुमी दाखयता हे खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान आपले आपले नाटक हे चालू दवरला सरकारान आपले नाटक चालू दवरा ओपोजिशनूय बी तेच करता आनी रुलींग बी तेच करता आनी लोकांक मात्र दोळ्यान असो चुनो लायता आनी लोक आमी पिशे अशें पळयत रावता अशें जालें कित्याक लोकांनी कोर्टानूय केस घातल्या खंय थंय उत्तर दिना सरकार उत्तर थंय दिना सरकार वयल्यान म्हणटा आमी कितें बरें करता जाल्यार ही येवन बॉब मारता ही अशी करतात आनी ही तशी करता अशें म्हणून आमकां नांव दवरता तो कोण PIL घालता तेका नांव दवरता आनी कितें कोर्टान कोण गेलो जाल्यार वयता आनी लोकांक सरकाराक खबर आसा लोकां कडेन पयशे ना न्हू तो आपलो हेजो सेक्रेटरी पळय आसा तो सेक्रेटरी देसाय पळय आसा मेंबर सेक्रेटरी खरो म्हणून जाल्यार मेन सूत्रधार CRZाचो मेंबर सेक्रेटरी आहा तो मेन सूत्रधार तो कोण सरकाराचो पूत जावय भाचो कोण तो म्हणून तेका अजून बडी मारूंक ना तेका खरें घरा धाडपाची गरज आसा ती जमीन कोणाची दर्या देगे मदीं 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 हें बांदलें कशें तेजे कडेन कंप्लेन वचूंक नासली कंप्लेन वचून सुद्दां असली भूमिका केल्ली आसा बघायचं नाही बोलायचं नाही आणि ऐकायचं नाही असले यांच्यानी केल्ले आसा आणि हे सगळे असे पाड घातला नाव पिड्ड्यार कोणाचे आमच्या गोंयकारांचे गोंयान हो काण जालो म्हणून 25 सोंपतना 25 का 30 जाणांक घेवन गेले म्हणून कोण जाणा थोडे जळोन थंयच गोबर जाले कोण जाणा हे पळोवपाची खरें गरज आसा उगडास दवरा हेंची नाटकां न्हू 4 दीस जाता पुढे काय ना तेका धांवडयले न्हू 2 जाणांक फ्लाय केल्या न्हू आतां हेंचो पड्डो असो धांपतलो आतां पळय ना कला अकादमीनूय बी उजो लागलो म्हाका दिसता हो उजो हेंच्या फाटल्यान भोंवता हो उजो हेंच्या फाटल्यान भोंवता हेंकां काबार करतलो तसो दिसता जा म्हळ्यार शॉर्ट सर्कीट जावन हेंच्या फाटल्यान उजो लागला हेंकां खंयसर तरी देव न्हू काबार करपाक लागला म्हणून हे सगळे देखावे दिसपाक लागल्या हे दोगूय न्हू पळोवन वचोंक ना हेंकां वच म्हटला जितना जल्दी हो सके इंडिया छोड़ दो आप अपना उधर जाके ख्याल रखना और जाते जाते
हमारा बैंक बैलेंस का भी ख्याल रखना, ठीक है? बेचते रहियो हमें पैसे, हम यहाँ सब पानी की तरह बह के फेंकेंगे। आप फिक्र न करना, डरने की ज़रूरत नहीं। जब तक हम हैं आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं। इसलिए इन दोनों को भगाया गया है। ये भागे नहीं है, ये भगोड़े नहीं है, ये तो ऐसे ही गए घूमने, क्योंकि यांचे काही नाही इंडियान असा ते असा यांचे बिझनेस। इंडिया भायर सुद्धा बरे बरे यांचे व्हडले व्हडले क्लबां आसा आनी हे मिलियनाचे व्हडले हे पयशाकारी हे। आनी हांकाच लागून आमचो पंचायत मिनिस्टर आसा पळय तेणें सगळी नाटक करून ताका धांवडयला आनी आमची भिवपाची गरज ना पळय आसा, ताका फक्त पयशांची कारण, बाकीचें कांय पडना चलना। भागो भागो, कितना भागोगे, पाप तो आपका पीछा नहीं छोड़ेगी। बैंक बैलेंस भरते रहिएगा मिनिस्टर लोगों का।